ओम श्री हरिगुरुभ्यो नमः. आज दिसाक आमगेलो मोगांवच्यो रघुनंदन कामत माव ताका स्वर्गस्थ जाल्ल्या विशयान तांकां श्रद्धांजली पूर्वक जावचे कुसर हे कार्यक्रमांतून एक फुलाचे दोन उलयच्याक हांव इच पावतां. ताच्या विशयान सांगचे म्हळ्यार एक दोन पार्टार आमी सांगितलं. एक तांगेली इंडस्ट्री आयस्क्रीम इंडस्ट्री भितर तांणी कशी एक नांव पावयलें जावन अशी वचोन दोनीचे तांगेले पर्सनल टेस्ट इंट्रस्ट आनी समाज सेवा देव स्वाम्याल सेवा कशी म्हणून सांगून हांव चुटकारी सांगता. फस्ट टायम ना प्रथम जावन तांगेले आयस्क्रीम इंडस्ट्रीन तो एक नांव पावोन गेलो. तांगेले इनोवेटीव फ्लेवर्स इनोवेटीव आयडियाज घेवन गेलो. तांणी कसं तांगे शिक्षण मस्त नातलीची आज ही एक इंडस्ट्री आयस्क्रीम इंडस्ट्रीन तूं एक नांव पावयले व्यक्ती जावन गेलो. लायक रितीन तांगेले एक म्हळ्यार आमकां एक आमगेले समाजाक एक प्राऊड विशय म्हणून सांगितलं. नवे नवे फ्लेवर्स तांणी करतात. तांणी पळयलां तुमी मँगो चिकी विंगड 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 नमुने कसं की केला आनी तातूंत भितर तांतूं सक्सेस जालें. जॅक फ्रूट आनी ताळबोळाचें आसा सगळें करून कडेन आमी सगळें केलें तशें ती तांगेले नवे नवे आयस्क्रीम येता आसतना म्हळ्यार रगन मामाल म्हाका तांगेले कॉन्टेक्ट म्हळ्यार म्हगेले भावाजी ना आमगेले बॉम्बेचे सबर्ब वसई भितर ताणें एक आउटलेट करतना कशी करतात की म्हळें की तेन्ना भावाजीक तांकां ते नवेंची जाल्यार तांची जनाल गुप्त करके ताका ओट्ट मेळ्ळें न्हू तें ताका मस्त सपोर्ट केल्लो आसा. कडेन आतां ताणें वयरार अंगशींची नलोसो पर्यंत केला बारलें एक नांव पावलां रगन मामाल नांवाचें. सो ताणें नवे नवे फ्लेवर्स करतना डायबिटीज आशिल्लें तशिल्लें आनी एक एक घरांत आयस्क्रीम काडटलो दिसता म्हणून सांगलें. म्हळ्यार तांगेले नवे नवे आयडियाज तशिल्ले. सो तशी तांणी मस्त अवॉर्डांनी घेतला. आयस्क्रीम इंडस्ट्रींतलो एक नांव पावलां. कडेन तांणी तांगेले दोनीच म्हणून सांगचे म्हळ्यार समाज सेवा आनी गुरू देवालय आनी भक्ती सेवा कशी म्हणून तांणी तांगेले खंयचेय मनशाक दुड्ड जालें म्हूण जाल्यार दुड्डाचें तांणी तांगेले सगळेची तांगेले फॅमिली घुस्कर करता वय जाल्यारची एक्सटेंडेड फॅमिली म्हूण आमगे समाजाक जीएसपी समाज इन पर्टिक्युलर आनी अदर समाज करता देव धर्म करता आनी देवालें आनी स्वाम्यालें तातूंत भितर तातूंत भक्ती श्रद्धेन भाग घेवका पूण तसोच तांगेलें व्यक्तित्व तांणी चांग रितीन तांगेले स्वत तांणी कमाय तांगेलींची एक एफर्ट्स घालून तांणी कमायलो जाल्यार तेंची तातूंत ताणें थोडे मस्त दुड्ड तांणी खंयचे एक मनशान चांग कामाक घुस्कर म्हळ्यार देवस्थान काम की तातूंत आमगेले बालाजी सेवा समिती वसई रोड तशें की देवाल की आनी समाज काम की आनी खंयचे एक चांग विशयान तसल्यांची तांगेले गेले तांकां खाली हात तांणी केन्नाय पेटयले ना. तसोच तांगेलें व्यक्तित्व पुराय लागींची खंयचे सान गांवां देखून आयली तेणी तांकां कसानपणी तांणी एक फूल येता फुलां पाकळी म्हणून सांगता. फुलां पाकळी म्हणजे व्हडी फुलां पाकळी जाता आशिल्ली तसो म्हळ्यार तांणी एक तांगेलें एक स्वभाव आशिल्लें. सो त्या निमित्त आज ही आमगेले मुखार तांणी नाच म्हणून सांगच्याक आमकां भारी बेजार दिसता. तेंची आतां आमी देवालय कसो मागची म्हळ्यार तांगेली आत्मा शांती मेळटा तशी जाल्यार तांगेलें आतां बिजनसाचें कशी तें तांगेलें लेगसी तांगेलें दोगांय चेडूं श्रीनिवास आनी सिद्धांत ते कशी कंटिन्यू करतात ती खंडीत करतात. तांणे 5 वर्स करून तांगेले अन्नान 7 मिनटां रिटायरमेंट करता तांणी ते करतासाठी ताजी वटूची तांगेले अन्नाली अनेक लेगसी म्हणून सांगल्यार हें देव धर्म स्वाम्याल भक्ती श्रद्धा आनी समाज सेवा त्या वेळार तांणी खंडीत करतात म्हूण म्हाका धैर्य आसा. आनी ताणें मुखार सुद्दां म्हणून गेले तांगे लागीं आशी आनी तांगे लागीं एक विनंती कलकली विनंती ते अन्नाल व्यक्तित्व कशी तांगेले त्या फिल्डा भितर इंडस्ट्री भितर कशें नांव पावलां की तशी हें एक सांग भितर आमी अमित तांचे सांगले बरी आतां तांकां सेवा मंडळां भितर तांकां एक भाग्य दिलां त्या कोच्याक तशी तांणी खंडीत करता म्हणून म्हाका धैर्य आसा. तांणी मुखार सोनोचका आनी तशीच मस्त समाज सेवा करून गेलो. अन्नाल नांव कशी तांणी मुखार सोरका म्हणून तांकां कळकली विनंती करता. आनी तांगेले अनेक म्हळ्यार एक तांकां खावचें येवचें खावच्यान तांकां भार हितून पुराणां गवत आसा पत्रोडकी दांगरकी हें तें सगळें बसता तांकां करता रुचेर खावका तांकां. आनी भजन आमी सगळें भजनी म्हळ्यार तांकां बारी आश तांकां बारी आयकूच म्हळ्यार बारी खुशीची भजन कितलें आयकूच म्हळ्यार तांकां आनीकय बारी खुशी. प्रत्येक मंडळी तांगेले घर कडेन आपय नातलें ना आमकां जाता ती तांगेले घर कडेन वरमालक्ष्मी वडारी उस्मानाबाद न्हू आमकां आपोवन गेलो तें भजन आमगेलें आयकून केदना बसून ताणें एन्जॉय करून ताचे नंतर आमकां तें वाडचें पळय ती दांगर पत्रोडो आनी किर्लाचें सन्नापळो असो पुरा करून गेलो ताका खावका दुसऱ्याक खावका. तसलें तागेलें एक व्यक्तित्व आशिल्लें पुराय नाका सिंपल मनीस व्हड मनीस सान मनीस म्हूण ताका म्हणिना कोणाला जाता अशें करून आपूण घेवन उलयता तो तें आमगेलें एक प्रिविलेज
तसं एक मनीसू आमगे भितर आदी नाव म्हणून बारीची बेजार दिसता जाल्यार जी मनशान जन्म घेतलो कधी मरण पावपाक तेची जन्म आनी मरणा भितर कसन काम केल्लें तें मात उरगास आसता. तसो भितर व्यक्तित्व आमगेलो मोगाचो रघुनाथ मामा हांव आजी देवाल्या चरणारी आनी आमगेले गुरू परंपरेन सगळ्यांनी प्रार्थना करून येता की रघुनाथ मामाचेर शांत मेळो आनी तशें जी तांणी स्वर्गस्थ जातकीर दुःख प्रथम जावन मेळ्ळें बायल जावन आशिल्ली पुष्पलता माय तिका जावचे खंडित तिकाय आनी तशें जी तांगे दोगांय चेडूं श्रीनिवास आनी सिद्धांत तांगे सगळे कुटुंबियांक ताचे खुशी आनीक म्हळ्यार म्हाका तशे प्रकार गिरीश तागेलो भाच्यो जातीची तो एक आनीक तागेलो पूत मागट पूत जावन आसता तांचे कडेन तें चिरशान तांकां तें दुःख सहन करता शक्ती देव प्राप्ती करूं म्हण देवा चरण प्रार्थना करताची म्हाका दोन उतर उलोवचे अवकाश दिले सेवा मंडळाचे कमिटीचे धन्यवाद दिताची दोन उतर हांगा रावयता.